सत्तरी सोडून खंय पणजे हांगा थंय वचून ट्रेनिंग घेवपाचो ना. टॅलंट म्हाका दिसता शहराच्या भुरग्यांच्या जास्त टॅलंट आणि कला जी आसा कौशल्य आसा ते आमच्या भुरग्यां मदीं आसा, सत्तरीच्या भुरग्यां मदीं आसा. आमी पळयता जेन्ना आमचे भुरगे जे पुलिसाक पसून जेन्ना ते ट्रेनिंग करतात और पुलिसाक पसून जॉबा खातीर हे करतात, फिजिकलान सगळ्यान अव्वल नंबर आसता आमच्या सत्तरी भागाच्या भुरग्यांचो. आणि ते दाखोवन दिता की कितले फिट आनी कितले टॅलंटेड आमचे भुरगे आसा. आनी ही एज, ही 7-8 वर्सांची एज, की आतां तुमी तांकां जेन्ना ट्रेनिंग दितले, आतां तांची जी कला आसा ते कलाक एक कसो आकार दिवपाचो. तो आकार म्हणटा तो कितें, तो एक शिल्पकार दिता. शिल्पकार हांगा कोण, शिल्पकार म्हणटा तो तुजो कोचिंग सेंटर, तुजो कोच आनी तांकां जे मेळटा ते ट्रेनिंग प्रशिक्षण. ते जर तांकां ट्रेनिंग टायमली मेळ्ळें, तांकां एक बरो पैकी तर कोच मेळ्ळो, बरे पैकी तर एक सेंटर असले विथ फॅसिलिटीज, जाल्यार ती दर्जा तांकां मेळपाक जाय. जे कितें तांकां व्यासपीठ मेळपाक जाय ते ऑटोमॅटिकली मेळपाक लागतले. सो अत्यंत गरज आसा. आनी मागता हांव डॉक्टर मॅडमी कडेन की तुमचे आमी एक प्रपोजल आमच्या ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन तुमी पावयात. आमी बी हांवें ह्यो उल्लेख केल्लो असेंब्लीन हाजे बद्दल की आमची जी सेंटरां आसा ताका अपग्रेड करपाची गरज आसा. जे फॅसिलिटीज ह्या इतले सेंटराक मेळना ती मेळपाची गरज आसा. आमची तर भुरगीं तर फुडें सरपाक जाय जाल्यार गरज आसा की तांणी बरे पैकी तांकां ट्रेनिंग मेळून ते फुडें सरतले. हांगा सगळे भुरगीं आतां जल्म्या. आतां तुमी उल्लेख केलो की जो कितें तुमकां प्रॉब्लेम जाता ग्रावंडा खातीर जावनी जाल्यार नेटवर्का खातीर जावनी, तुमी खूश आसतली की नेटवर्क ना म्हणून भुरगीं मोबायल चड पळयना आनी खेळटा. पूण ते थोड्याच दिसाचे दिसता कित्याक ऑलरेडी ते टावर येवपाक लागलो. सो धावे ऑलरेडी टावर रेडी जालो, जल्म्याचो रोखडो टावर रेडी जातलो. सो तोय बी नेटवर्काचो मागीर तोय इश्यू जावपाना. पण तुमी तुमच्या भुरग्यांक कशें मॅनेज करता ते तुमच्या हातान आसा. थंय खंय फोन आसूनी, नेटवर्क आसूनी ना आसूनी, पण तुमी कशे भुरग्यांक तुमी प्रोत्साहन करता आनी कशे ह्या मार्गाचेर तुमी कशे पुश केला भुरग्यांक, तशेंच करत रावात. कित्याक हे आमचे नेक्स्ट जनरेशन आमच्या गांवचे, आमच्या राज्याचे आनी आमच्या देशाचे. म्हणजे तांकां ज्या तरेन ट्रेनिंग मेळटले त्याच भशेन ते फुडें सरतले. जशें तांकां व्यासपीठ मेळटले त्याच भशेन ते फुडें सरतले. आमी तर बेश्टीच हातार हात घालून बसली आनी म्हणलें आमकां आमची भुरगीं बरीं आसा, ताका कशी फुडें वतली. तर आमी तर असो तर मायंडसेट आमचो आसलो जाल्यार कोण कशेंच फुडें सरपाक शकना. आमचें कर्तव्य आसा, हांव इलेक्टेड तुमचे मेंबर म्हणटकच म्हजी जबाबदारी की तुमकां ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज तुमच्या दारान हाडून दिवपाच्यो. आमचो ग्रामीण भाग उरचो न्हय, म्हणून जे कितें फॅसिलिटीज जावपाक जाय तुमच्या गांवांत त्यो करपाचें म्हजें प्राधान्य आसा. ते म्हणटा तो पयलो म्हणटा तो तुमचो ग्रावंड. तो हांवें ऑलरेडी हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक रावना, हांवें ऑलरेडी अंडर MLA फंड म्हगेले आतां ऑलरेडी एस्टिमेट जाल्लो आसा. 53 lakhs खर्च करून आतां टेंडर जावपाक आसा तुमचो ग्रावंड. तुमचो तो ग्रावंड तुमचे ते जे कितें नेटींग आसूनी, जे कितें तुमचे चेंजिंग रूम्स आसूनी, सगळे बरे पैकी 53 lakhs खर्च करून तो ग्रावंड टेंडर जातलो आतां थोड्या दिसांनी. ताजे भायर तुमचे जे देवूळ आसा तेय हांवें MLAचे अंडर घेवन 63 lakhs खर्च करून ते देवूळ टेंडर जाल्लें आसा. ताजें काम आतां जाता तितले बेगीन जातलें. तुमचो जल्म्या क्रिमेटोरियम तोय पास जाल्लो आसा. जल्म्या क्रिमेटोरियम तोय पास जाल्लो आसा. तुमचे फक्त गांवाची बारीक बारीक कामां जातात, जे कितें तुमचे विशय आशिल्ले ते सगळे हे जाल्ले आसा. थोड्याच दिसांनी आमी मागीर तेचे तुमच्या ग्रावंडाचें बी भुमिपूजन करुया. म्हाका दिसता म्हाका वर्क ऑर्डर डिसेंबर पर्यंत मेळटली तुमच्या ग्रावंडाची, देवळाची. फुडल्या म्हयन्या भितर आमी भुमिपूजन करया आनी फुडल्या वर्सा भितर रोखडोच तो ग्रावंड आनी सगळे देवळाचे कामूय बी एक वर्सा भितर सगळे रेडी जातले. मेन मुद्दो तुमचो नेटवर्काचो आशिल्लो तोय जालो सॉल्व. एक मेन मुद्दो उरला तो तुमच्या गांवांत म्हणटा तो उदकाचो, आनी तो सगळ्यात मोठो मुद्दो तो खबर आसा. आनी तोय बी आतां सॉल्व जातलो असो दिसता. कित्याक हांगा आतां आमचो जो
वाळपयचो जो अमृत तुमच्या 2.0च्यान हांगा जो आमचो धागोचो प्लांट आसा तो अपग्रेड जावपाक पावला. नवे पंप, नवे पायप सगळे आयल्या. थंय जेन्ना 2 MLD वाडटले, 2.5 MLD वाडटले, ते एक्स्ट्रा जे उदक आसतले ते सगळे तुमच्या गांवाक आनी ठाणे पंचायतीक पावतले. म्हणटकच माझे प्रयत्न आसा की हळूहळू करून जे तुमचे विषय आसा गांवांतले ते सगळे सोडोवपाचे. Length and breadth of the state of Goa for its efforts that they can reach to every corners of the Goa. And as a member secretary, I have personally experienced the much needed support from the government, in particular the Honorable Chief Minister and the Honorable Sports Minister of Goa, in the effort to evolve the state sport, that's football, to its greater height. And this is evident and would have been not possible without the tireless efforts by the JFDC technical, administrative and support staff. The establishment of 35 centers both in rural and in the urban area in the state of Goa, they are working tirelessly, and their effort to the beginners of the trainees which are there, they are going to be to the champions in the future, and this is surely showing some results. The figure says it all. We are having 1,200 male trainees, 632 female trainees which are there, so total 2,232 trainees which has been ably trained by 66 coaches all over the state of Goa. And I will also especially like and appreciate the parents of this youth sports person for motivating and inspiring them to indulge into the sports. And this will definitely, they are going to pay a rich dividend as they grow to shine as a confident youth of the nations, with all rounders, teamwork as well as leadership qualities. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.